नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांव अळसण्याचे तोंडाक करतले म्हणून स्पेशलिटी म्हळ्यार डायरेक्ट मसालो न घालता, म्हणजे थोडोच घालप, भाजको मसालो. आतां भाजको मसालो म्हळ्यार कोथमीर घेवपाची, व्हडलो चमचो, बडिशेप पाव चमचो, लवंगां थोडी, मिरयां, खसखस, इल्लो जायफळाचो कुडको आनी तिखी हो भाजको मसालो भाजून घेवपाचो. आनी फ्लेवरा पुरतो हांवें घरगुती हो म्हाजो गरम मसाला गोवन टायप केल्लो आसा तो. आनी ही सोय हांवें कांतून घेतिल्ली आसा. तातूंत इल्ले आल्याचो तुकडो, 2 आल्याचे तुकडे, मागीर लसणीच्यो पाकळ्यो, कांदो आनी टोमॅटो हें सगळें भाजून घेवप आनी वाट्टना इल्ली आमटाण घालप. आतां हे अळसाणे भिजत घाल्या. त्या अळसाण्यान उकडटना हो इल्लो कांदो आनी टोमॅटो उकडून घेवपाचो. आनी एक बटाट ल्हानसो घेतिल्लो आसा. आतां सीजन फणसाची हीं भिकणां, मराठीन गोट्यो म्हणटा, तर हीं भिकणां हांवें सोलून ताजीं सालां काडून धुवन दवरल्यां अशीं. तर आज हांव तुमकां स्पेशल अळसण्याचें तोंडाक करून दाखयतां. नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांव अळसण्याचें तोंडाक करतलें म्हणून हांवें हे अळसाणे गोंयच्यान मागून घेतल्या. You can ask them for a courier as such. गुड मॉर्निंग, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांव अळसाण्याचे तोंडाक तुमकां स्पेशल करून दाखयतलें. हे अळसाणे हांवें गोंयच्यान हाडिल्ले, ते आज करून दाखयतां. स्पेशलिटी म्हळ्यार आज हांव जे अळसाण्याचे तोंडाक करतलें तातूंत हांव भाजिल्लो मसालो, कारण भाजिल्लो मसालो, भाजून मसालो घेता ताका तोंडाकाक फ्लेवर बरो येता. आतां भाजिल्लें साहित्य म्हळ्यार तुमकां सांगता अळसण्याच्या तोंडाकाचें. ह्यो सुक्यो मिरसांगो 4 घेतिल्ली आसा, इल्ली कोथमीर घेतिल्ली आसा 1.5 चमचो, 5-7-8 लवंगां आनी 5-6 मिरयांचे कोण घेतिल्ले आसा, इल्ली बडिशेप पाव चमचो, खसखस इल्लो घेतिल्लो आसा, तिखी घेतिल्ली आसा आनी इल्लें जायफळ घेतिल्लें आसा. लास्ट मागीर इल्लोसो हिंग घालूंक जाय जाल्यार घालचो, दॅट इज एक्सेप्शन. आनी थोडो फ्लेवर म्हणून हांवें घरान हो मसालो केल्लो आसा तो घालतलें. आनी भाजको हें सोय, कांदो, टोमॅटो आनी इल्लें आलें, लसणीच्यो 2 पाकळ्यो, हें सगळें हांव भाजून घेतलें. आनी हे अळसाणे उकडून घेतले. तातूंत इल्लो कांदो आनी टोमॅटो घालतलें. एक ल्हानसो बटाटो तासून घेतला. आनी हीं भिकणां फणसाचीं, आतां सीजन आंबे, पणस सगळें मेळटा, तर हीं भिकणां हांवें ताजीं सालां काडून धुवन करून घेतिल्लीं आसा. अळसाणे आनी हीं जीं भिकणां, बटाटे हें हांव उकडून घेतलें आनी हो मसालो भाजून घेतलें. आनी तातूंत मागीर लास्ट इल्लो फ्लेवर घालपाचो मसालो, गरम मसालो, आनी ह्यो काजू आसा ह्यो हांव घालतलें. तर आज तुमकां पयलीं हे सोय मसालो भाजून दाखयता आनी ताजी रेसिपी कशी करतली हें तुमकां दाखयता. आतां हांव अळसाणे, बटाटो आनी भिकणां आनी तातूंत हे चिरिल्लो कांदो आनी टोमॅटो घालता आनी उकडून घेता. आतां हो मसालो हांवें तुमकां सांगिल्ल्या प्रमाण हो इल्लें तेल घालून हो मसालो हळुवारपणी भाजून घेवपाचो. असो हळुवारपणी, चड करपूंक दिवंक जायना, हो असो भाजून घेता. असो चडूय करपूंक दिवंक जायना. हो आतां हांव काडून घेता वेवस्थीत.
बशीन काडून घेता आनी मागीर ही सोय आसा ती भाजून घेता. आतां इल्लें तेल घालता, चडूय तेल नाका, थोडें तेल घालता आनी हो कांदो, आलें लसूण आनी इल्ली सोय आनी टोमॅटो मंद गॅसीचेर भाजून घेता. असो भाजून घेता. आतां पाव चमचो हळद घालता आनी हें अशें दवरून घेता. चडूय करपूंक दिवंक जायना, पण सोय मातशी भाजूंकूच जाय. मागीर ताका तोंडाक बरो स्वाद येता, बरी फ्लेवर येता, खावंक बरी रुचीक लागता. नाजाल्यार हरवी सोय अशी दवरूंक जायना. हो कांदो टोमॅटो बरो भाजून मागीर हे जे भाजको मसालो आसा तातूंत घालून हे मिक्सराचेर वांटप करतलें. ही आतां सोय कांदो आनी आलें जाल्यार लसूण टोमॅटो हें भाजून जालां. तातूंत हो मसालो गरम आसा तोय घालता. म्हणजे बरो मातसो हुनार करतूक बरो. आनी हे पळय हे सगळो भाजको मसालो घालता आनी ही आमटाण घालता आनी मिक्सराचेर हें सगळें वांटून घेतलें. मातशें न्हिवून एकदमच गरम मिक्सराचेर घालूंक जायना. हें पळय हें मातशें न्हिवून मागीर वांटप करता आनी कुकराक हांवें अळसाणे लायिल्ले आसा ते तुमकां हें अळसाण्याचें तोंडाक स्पेशल करून तुमकां दाखयता. हे आतां अळसाणे बटाट उकडून घेतिल्ले आसा. हें आतां वांटप केलां तें घालता आनी मातशें उदक घालता. एकदमच पातळ म्हणजे जाडशें करप ना. हें पळय हें अशें एकदम हें करप ना, दाट करप ना. मातसो गॅस मिडियम फ्लेमीचेर दवरून हें जालें. इल्लेंशें उदक हातूंत घालून हें शिजून घेता. हें अशें अळसाण्याचें तोंडाक जाल्लें आसा आनी मातशें उदक हाडून आतां हे काजूचे तुकडे आसा ते तातूंत घालता आनी अशें दवरून घेता आनी मातशें रावन गॅस बंद करून घेता. आतां हें अळसाण्याचें तोंडाक म्हणटात आमी. अळसाण्याचें धबधबीत म्हणटात आनी तेच ते रॅड किडनी रॅड चीक पीक म्हणटात. तर हे ब्रेडा बरोबर, रोटये बरोबर, पावा बरोबर आनी भाता बरोबर, शीता बरोबर सुद्दां हो मसाला खावं येता. अळसांदे मसाला एक्चुअली हे आमी सणासुदीक केन्नाय करतात. आनी दीस इज अ स्पेशलिटी इन गोवा दॅट अळसाण्याचें तोंडाक इज अ व्हेरी टेस्टी मसाला. तर मातशें रावन हांव कितें करता जाणा, हें बंद करता. अशे तरेन हें अळसाण्याचें तोंडाक जाल्लें आसा. तुमकां जाय जाल्यार फोडणी सुद्दां करवील घालून दिवं येता, पण हांव तुमकां आतां फोडणी घालून दाखयतां. ही अशी फोण्णां आतां हांवें तयार केल्लीं आसा. म्हणजे फोण्णां म्हळ्यार सांसवां घाल्या आनी इल्लो करवील घाला आनी इल्लो हींग घाला. तुमकां जाय जाल्यार घालचें, पण कितें आसता अशी फोडणी घाली की खावंक सुरमूस बरी लागता. हें पळय हें आतां जावनी मातशें तडतडोनी मागीर हांव ह्या मसाल्यान घालता. हे बघ हे जें आसा न्ही मसाल्यान अशें घालता आनी दवरून घेता. इल्लें उरिल्लें अशें म्हणजे फोडणी करतना अशेंच हो प्रोसिजर आसा. तर अशें घालून हें पळय ही आतां अशी फोडणी जाल्ली आसा. आतां ही जर अळसाण्याचें तोंडाक अळसाण्याचो मसालो धबधबीत
ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुम्ही लाईक करा, शेअर करा आणि योग्य तो कॉमेंट्स लिहा. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ. आता चवी पुरतें मीठ घालता. चडी घालू नये, थोडेच घालता आणि हे सगळे असे ढवळून घेता. हे बघ, ह्या प्रकारे हे मसाल्याचे अळसाण्याचे तोंडाक जाल्लें आसा. हो म्हजो चॅनल तुम्ही लाईक करा, सबस्क्राईब करा आणि कॉमेंट्स लिहा. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ.